ब्युटिफूल विलेज. हिंगा गोंयकार आता कितलीच वर्सां जाली, 100, 200, 500 कितली वर्सां जाली रावता. आणि हिंगा आयज आमकां कळला गेल्या एक 10 दिसांनी हिंगा आख्खो वयर डिस्ट्रक्शन चालू आहा. तो डिस्ट्रक्शन कोण करता तांकां विचारूंक गेल्यार थिंगसरलो लोक पावता. हे मनीस थिंगा कुशीक रावता ते थिंगा विचारूंक गेल्यार तो कोण झाडां कातरता कोण कितें झाडां रोयता ते रोखडे पावता, नाच जाता. आणि एक पावट जाले, 2 पावट जाले, आता एक 20 दीस जाले थिंगा काम चालू आहा. वो पळय आख्खो एरिया आहा, हिंगा सगळो गांव आहा. गांवच्या फाटल्यान आख्खो पळय एरिया आहा ओडीपीचेर ग्रीन झोन दाखयला. ऑन द रिजनल प्लॅन आदलो रिजनल प्लॅनार तो प्रायवेट फॉरेस्ट दाखयला. इट इज अ कंप्लीट ग्रीन झोन ऑन बोथ साइड्स. वन साइड is Aiva village and the forest cover on top, and the other side is the NIO and the forest cover over there, and both these forest covers have villages at the bottom. So या साइडीन आयवा आहा, त्या साइडीन मारिवेल आहा. कोणे आता या जागे इकते घेतल्या, या लोकांक थ्रेटन करता की आमी जागो आमचो हेंचो न्हू म्हणून तेंचो जागो. हेंकां आतां हिंगा एक 200, 300, 400 फॅमिलीज आसतली. वोटर लिस्टार पळोवंक वचत जाल्यार 3000 वोटर आहा हिंगा, 3000 लोक वोटिंग लिस्टान. पूण तेंच्या हिशोबान फकत 60 घरां आहा. ती म्हणटा हिंगा 60च घरां लिगल आहा, बाकीची तुमची सगळीं घरां इल्लीगल आहा. आनी तेणी वयर दोंगर कातरपाचें काम चालू केलां, डिफॉरेस्टेशन चालू केलां. आनी स्लोली हेंच्या घरा कडेन ती पावतली. पावच्या आदी ते लोटोन सगळी हें आहा, माती आहा ती हेंच्या घरान येवपाची आहा. आनी बाकीचे सुवेज कितें बांदकाम करतले आनी कितें करतले ते आख्खे हेंच्या वाड्यान येवपाचें आहा. म्हणून हो लोक भायर सरला आख्ख्या गोंयांक पळोवपाक की कोण तें काम करता. आतां आमी हिंगासान वाड्या वयल्यान भितरल्यान वयतली आनी वयर डिफॉरेस्टेशन जालां तें तुमकां दाखयतली. आनी थिंगा हो लोक उलयतलो आनी तुमकां सांगतलो की हांकां कितें कशें थ्रेटनिंग, हाव देयर लायफ इज बींग थ्रेटनिंग आनी हाव देयर लायव्हलीहूड इज बींग थ्रेटनिंग आनी हाव देयर होम्स अँड फॅमिलीज आर बींग थ्रेटन्ड बाय दीज पीपल हू हॅव कम. हे दोनपालकार न्हू, तालिगांवकार न्हू, कोण येयल्या, हुंयचे येयल्या, भायले येयल्या, पेपर कांय दाखयना तुमकां. इफ यू आर सो ओपन, तुमी पेपर दाखयली आसली न्हू, हे आमची घरां, हे आमी जागो इकते घेतला, कितें कांयच कोणाक कांय दाखयना. डायरेक्ट येता आनी दोंगर कापपाचो काम ते प्रकरण चालू करता. तर आमी आतां हितूंतल्यान भितरल्यान चलोन वयतली आनी वयर तुमकां आख्ख्या गोंयांक आनी आख्ख्या मिडियाक दाखयतली कित्याक चलना ते वयर. थँक्यू. Taxi đi lầu người ta chỉ nói vô cái how anyone
बरे खूप झाली त्यांना ह्या गोळ्या आवडता तुमच्या वाटून This was the original tribal ground where they would have their rituals and now they're made into a formal. It's legal aid, it's unpaid. No, it's paid for commercial. Okay. It's a private entity. Yeah. Because, in my opinion, are not able to serve. राऊंड राऊंड आम्ही गेले राऊंड राऊंड आयले आमचे कोण खबर घेता थोडी जाल्यार थंडी जाल्यार तुमी खबर घेवं जाय हांगा लोकांक कितें चलता ती घेवना पळय खबर जाय केन्ना हांव हॉस्पिटलान एडमीट जालो तेन्ना घेवना म्हाका खबर 10,000
Ouais. अरे वो ऑनर है बख्शी I'm good. Udah
Secondly, the slope of the hill, you cannot cut it. Yeah, so it's all illegal. So you have to build for the 200 meters. 200 meters is the total. You 200 meters, zero. You cannot construct. Yeah. So even if it's done higher than it. दोन्ही नाही ना आता मोदी तुमचं डोंगर असलं तुम्ही थोडे झालो काजू काढून घ्यायला कापून गाडा Mariano! Mariano! द्या चोकली जाणे यार Let's show all of them coming walking after. ते बोलला आम्ही पुन्हा उलोया मध्ये टाकले. आम्ही जाऊन येऊन या मासे वयर काढून दाखवूया बाबा कातोलला म्हणून मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्टाचे घर तो जावन आसा मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट आणि हे आहा प्रायव्हेट फॉरेस्ट हिंगा मासे हातीन दोर हातो तर आमी लोकांक आतां दाखोवंक सोदता सगळो लोक येतलो गांवचोय लोक उलयतलो मागीर लोकांक कळटलें की कितें चल्लां जेन्ना ते म्हणटा की आमी कांय कोन्ना आनी कोण कोन्ना हिंगसरलो पळय लोक आहा तो ह्या घरांतले कामगार येता आनी काम चालू करता हिंगा आमी म्हणना की तेणें धाडलो तेणें कोणें धाडला पूण ते येवन हिंगा काम करता आमी विचारल्यार रोखडे पावता आतां त्या घरांतल्यान कोणें धाडला ते घर कोणाचें तें आतां सगळीं जाणा आमी हो जागो कोणाचो हो जागो नांव कोणा अगरवालाचेर आहलें पेपराचेर पूण हें प्रायवेट फॉरेस्ट आनी ग्रीन कवर म्हणून ओडीपीचेर ग्रीन कवर आहा इट्स अ प्रायवेट फॉरेस्ट आनी इट्स ऑल्सो इको सेन्सिटीव एरिया इट्स ऑल्सो व्हेरी सिक्युरिटी सेन्सिटीव एरिया बिकॉज द गव्हर्नर्स पॅलेस इज रायट नेक्स्ट डोर तर हिंगा तुमी पळयल्यार आख्खी येणी आहा पळय थिंगा रान आहा ते कातोल्ला आनी हाटल्यान तुमकां मागीर हांव दाखयता एका मिटराचेर ते झाडां रोवपाची चालू केल्या एका मिटराचेर म्हणजे आनी धाकटी झाडां न्हू व्हडले चिंचाची झाडां व्हडली हे टीक ट्रीज व्हडली झाडां तेणी हाटल्यान थिंगा रोवपाची चालू केल्या पूण एका मिटराच्या गॅपार आनी आख्खो दोंगर आसलो तो आख्खो तासला लागी आम्ही हांगासर जो बडी येताली आमी आनी रांदून जेयताली हे व्हरोन तशें आमकां तुमच्या भायल्या गांवांनी दितली ती आमकां भायल्या गांवांनी मार्केट भायल्या गांवांनी दितली सगळीं आमी येताली भुरगीं जाणटी नेणटी तेंच्या वांगडा आमी येताली जो बडी करताली आतां हे रान कापले आतां आमी कितें करपाचें आता येना तुम्ही हांगसर रान सुविधा आतां कितें हांगा तुम्ही खंय रावता आमी सकयल घालता पहिले दाट जंगल आसलें कितले दाट असले बोडये कितले व्हरताली लाकडां कितलीं व्हरताली आमी पळय आमी घरान एक धाकटुलें झाड कातरूंक गेल्यार आमकां ते फॉरेस्टाची परमिशनां मागता हिंगा कोणूच परमिशन दाखोवंक तयार ना विचारल्यार ते कोण कातोत्ता ते पावता रोखडे ह्या भुरग्यान तांकां 3 फावट विचारले सांग हांवें ताका 3 फावट येवन विचारता कोण काप सांगलें तुका झाडां विचारल्यार उगी रावता आनी विचारल्यार देंवना मिशीन घेता आनी ऊस रावता हांवें म्हणलें 2 फावट फातर घेवन येयलो हांगासर आनी झाड कित्याक कापता सरान कापता सरान सांगल्यार सराक आपय म्हणलेलें
थोडंशें नांव सांगना तें चडशें नांव सांग हांवें म्हणलें तुका तूं देंवना तुका फातर मारता आनी सकयल उडयतलो व्हेरी गुड तूं देंव सुकून 2-3 पाट म्हणलें तेका हांवें म्हणलें 2-3 पाट म्हणलें तेका तूं देंव रे बाबा देंव झाड कापनाका ते म्हणल्यार झाडां कितलीं वर्सां जालीं कितलो लोक मरून जालीं इतले जाणटेली तुमी झाडां कापता हय आमी आनी कितें आनी आमी हे वाटेन चलोन भोंवताले बेश्टे अशें मातयेचो रस्तो आसलो फातराचो बेश्टो आतां हिंगाय कासलां दिसता न्हू No, Inga kite hano, ako I want start from here to the end where we start. There are two types of communities. One is the ST community, and second is the fisherman community. If you enter from that chapel area, you will get around 20 to 30 or 20 people who are source of fishing community. So they come to help fishing, and they run the fishing business. Now the ST committee, which is from the start of IBOM, we are the one who are here like more than 500 years, you can say. Okay, they were here. You could say Kunbi Gandhi, they are here only. you can see because Oh yeah, you can see from the starting. We are, some of them, the life only is here. We are not going to stay in flats or something like that. So now, recently, some months back, we got one article on the paper. The article says that so and so property is come for sale. So once it came on the newspaper, we all got together. The ST committee, the Christian fishermen committee, we all came together, and we approached the MLA also. Okay, we met the councillor of us, that is Yuvraj Fernandez, and Nelson Cabral. Nelson Cabral was the guy who gave us the article on the paper saying that the governor has given an article that no development can be done from the area, the Raj Bhavan to the Ivam. Now, if you see recently, you can see on the camera, there are a lot of deforestation done. Here, the people of Ivam used to come to take the firewood. The firewood, matlab, the all dead trees they used to take to cook the food. We never chopped the live trees. There were a lot of tamarind trees over here. The cashew plants were there. We used to feed on this. So now, if you have seen the thing, they have started cutting. They have brought artificial plants to grow. Okay, That's a nice the one which was their entry over there, that was built by the Portuguese for us to take the Mother Mary. There is around 25 Christian families who take the Mother Mary. So the Mother Mary used to come from Marivel to Ivan. So this is the path where we used to walk. When it comes from Ivan, that pathway we used to go to Marivel. So now that is blocked, and he has done some development over there, which is not favorable to us. When we walk to the path, the security comes and question us that why we are going from here. We are the locals. We have stayed here. Okay, there is one MLA from Valpa who is staying there. You will see in the evening the lights are plenty over here. But I want stress. There is no light. The water only comes for half an hour. Okay, we are suffering from all these areas. But if you come in the evening, you will see it's a big lighting, a jewel happening over here. We are not come here to complain, but we want our livelihood to be here. We are come to stay peacefully. तुम्ही We are here. तुम्ही हिंगा लोकल Yeah. I'm ओ staying आता over here. थिंगा कसले टायप ऑफ वेजिटेशन आहले आता अशें आता हिंगा फॉरेस्ट थिंगा कितें आहले तुम्ही बांदला थिंगा पहिले आमचो लोक ना, तिंगा कितें शेतां आसलें तिंगा? रोयतालो शेतां रोयतालो भात काडटालो मोके रोयतालो ना कोणगे रोयताले थिंगासोर आतां कितें जालें तें थिंगासोर कोण येयलो आनी म्हणालो शेतां तुमी इका तुमकां पयशे मेळटले आनी एक दोग तीग जाण एकठांय जाले आनी आख्खी शेतां इकली शेतां इकून तो आमचो वॉटर स्पोर्ट्स येयला थिंगासोर सो दॅट इज कम शेतां आहली थिंगा आमचो लोक येतालो आतां कितें आहा पावस पडलो काय ना आख्खो लूट आख्खो मारिवेल दोनापावल लूट सगळो हिंगा येता आयवा आतां कितें जाला थिंगासोर वॉल काडला आनी आख्खें ब्लॉक केलेलें आहा सो आमची उदकाची वाट बाची सगळी बंद केल्या हाव वी आर सफरिंग इफ यू कम टू सी अस इन द monsoon इट इज some houses get drained and they fall down and all. It is so pathetic. Okay, we don't want any development happening over here. Why we are saying it? There are natural wells over there. बायो आमच्यो बायो थिंगासोर जाणट्यांनी केलेल्यो जाणट्यांनी बायो केलेल्यो आहा त्यो सगल्यो कंटेम्ड जातल्यो आयज लेगून आयचो दीस लेगून धोजरे आमचो गांवचो लोक तें उदीक पियेता सगळें उदीक पियेता सकाळचो येयला तूं पळय आख्खे फॅमिली उदीक काडटा आनी पियेता सो आमकां हें डेव्हलपमेंट नाका पण तुम्ही जेन्ना हांगासर ह्या प्लॉटार भोंवता तेन्ना तुमकां कोण हाडयता पूण
आमकां प्लॉटार कोण हाडना आमकां ही वाट बंद करता केन्ना प्लॉटार आजून लेगून हाडायलेलो ना पूण कितें आहा पेपरार एक आर्टिकल येयलेलो आहा आर्टिकलान सांगलां कितें इफ एनी ऑब्जेक्शन आहा ऑब्जेक्शन म्हणल्यार ते इकूंक कोत्ता हिंगासर आमकां नाका इंकलेलें हिंगासर आणि कोण इकता तो आमकां सांगना आणि कोणा कांय दिवना अजून कांय दिवना तो रस्तो प्रायव्हेट कितें गव्हर्मेंट ना हो गव्हर्मेंट रस्तो पांयाची वाट ही पांयाची वाट एक्चुअली पांयाची वाट ते पयलीं पुर्तुगेज पण ही पाय वाट तेणी आता हो बंगलो येयल्या उपरांत तेणी ती त्या वाटेक हें केला डांबर लायला हो आता डांबर गेल्या पावसा आदी लायलेलो ह्या डांबराच्या रस्त्याक कांयच जावंक ना बाकीचे आख्खे गोंयचे रस्ते व्हांवून गेले टोटल व्हांवून गेले पूण ह्या रस्त्याचो तुम्ही हालत दाखोवया ह्या रस्त्याक काय गम लायल्या भाशेन तो रस्तो थिंगा आहा हो पीडब्ल्यूडीन बांदला हे पळय लायटी आहा हे फकत दोनापावला जेटीर तुमकां दिसती पडटले हे लायटी आणि गोंयांत हुंयच दिसती पडना होय हिंगा तुम्ही रातचे लायटी पळयत जाल्यार रातचे लायटी तुम्ही पळयत जाल्यार हिंगा तेणे आता 10 मीटर लायटी घातल्या बाकीच्या आख्ख्या गोंयाक ते 20-25-30 मीटर एक खांबो घालता हिंगा 10 मीटर लायटी घातल्या ह्या लायटी केन्ना बंद जायना रस्तो केन्ना पिड्यार जायना सेसेल आख्ख्या गोंया भोंवले स्पीड ब्रेकर हे करपाक हे एका स्पीड ब्रेकराक 2 लायनी मारल्या बाकीच्या गोंया स्पीड ब्रेकराक लायनीच ना होच इतलोच रस्तो आख्ख्या तालिगांवान ओहलो कॅलिफोर्नियान ओहलो रस्तो हुंयच ना ही सारखी गजाल इज नॉट आय एम नॉट इट्स नॉट अ जोक इट्स नॉट फनी इट्स द एब्सोल्यूट ट्रूथ या झाडाचे डिफॉरेस्टेशन केन्नाच्यान सुरू जालें ना हे हें आतां 3 हप्ते 4 हप्ते जाले 20 डेज जावंक जाय सो सेकंडली कितें आहा मरे पावसाक जालें काय ना पावस सगळो कचरो येता हिंगासर आय हॅव ट्रायड विथ मिनिस्टर CCP एंड एवरी वन you will see this stretch is clean the other stretch is not clean सगळो कचरो येता कोण आमकां हेल्प करूंक म्हूण हिंगासर येयना आमी कितें म्हणटा हिंगासर आमचो गांवचो MLA आहा जावं CCP आहा आमचो आहा हिंगासर आमकां यो आनी हेल्प करा हें करपाक ना पूण कितें आहा हें सगळें हिंगपाक रेडी आहा सगळें करपाक हिंगासर पूण हेजेर प्लॅनर फॉरेस्ट ग्रीन झोन आहा फॉरेस्ट मिनिस्टराचे So we have a forest minister जो हिंगाच रावता आणि त्याचे भोगलेकूच सगळे झाडां कापवल्या आता what is the use of having as a local a forest environment minister here? आमी अजून मेळोंक ना पूण आमी आतां वयतले फॉरेस्ट मिनिस्टर फॉरेस्ट मिनिस्टर मेळोंक जावना आसूं नाका मिनिस्टर मेळता मिनिस्टराची सुणी आहा आणि सुणी ना जाल्यार बाउन्सर आहा आता तुम्ही पयले आसतले पोतून वयताना थिंगा आनीक दिसतले तुमकां ते सदमालो मरे मिनिस्टरा कडेन पावपाक मरे थिंगा कोण बारीक लोक पावना पण गाडयो भितर वयता डायरेक्ट ते पावता तो गोंयांत सध्या आसा ते पयलीं पळया हो मिनिस्टर गोंयांत आसा जाल्यार पळया विश्वजीत राणे तो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा ताका अक्कल आसा जाल्यार पयलीं विचार करा लास्ट सप्टेंबर म्हयन्यान 4,263 ट्रीज कटेड इन 1 month 12 म्हयने आसा हाका वर्साक अंदाज करा जर विचार करूंक वचत न्हय जाल्यार टोटल ह्या 10 वर्सांक तांच्यांनी 4 लाख झाडां कट केली मिनिमम लीन काडीत जाल्यार अक्कल आसा एक्चुअली 4 लाख जर ताणें झाडां कट केली 12 लाख ताणें खऱ्या अर्थान झाडां लावंक जाय आशिल्लीं आतां हांगा खंय झाडां लायल्या ताणें तो बेकार पडला मरे तांकां मिनिस्टर म्हणपाची लायकी आसा तांगेली हा लायकी आसा ताची ताणें खऱ्या अर्थान आतां इवन हो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी हाका विश्वजीत राण्याक दोगांयनी एकामेकाक न्ही सामके हाताक हात घालून जे बसल्या पळय तांकां खरें म्हटल्यार घरा धाडपाची गरज आहा दे डोंट डिजर्व टू बी अ मिनिस्टर ऑफ गोवा स्टेट सोपोवपाक उठल्या मरे ही आख्खी कम्युनिटी ST कम्युनिटी पोर्तुगीज टायमा वयल्यान रावता ताच्या पयलींच्यान हो गांव दोनापावल म्हणून पयलीं ओडावेल म्हणटाले ताका हे जागो हे दोनापावल काबार केले तांच्यांनी कोणा खातीर काबार केले व्हडले व्हडले लोकांक भायल्यान हाडून हांगासर दवरपाक आनी हे लोकल तांकां सोपोवपाक तांकां हांगाच्यान काडून उडोवपाचो प्लान पळय आतां आमकां म्हणल्यार हिंगासर आतां ते झाडां कापलीं झाडां कापता आसतना गोटे लोकून झाडां कापल्यार आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें लायसन्स मागता ते जाल्यार आतां इतली झाडां कापलीं जाल्यार फॉरेस्टाचे कित्याक येवंक ना म्हणून कित्याक आडोवंक ना तांकां आडोवपाक जालें न्हू हें धाकटें जालें न्हू आमी येद्दे आसतना आमी हिंगा पळयताले आमी आतां जाणटे जाले इतले व्हडले जाले आमी सगळीं झाडां आसलीं हिंगासर ते आतां इतले व्हडलीं झाडां कापता आसतना तांकां कित्याक आडोवंक ना तांकां कित्याक परमिशन हें करूंक ना तेंच्यांनी मागोवंक ना तांकां मागोवंक जाय न्हू आतां पळय येतो ते हांगा तो तेणी कितें तर हॉटेलां जावं कितें तर बांदतलेच त्या हॉटेलां ते पळय इकपाक काडला तेणी तेच न्हू हॉटेलां बिटां बांदलीं सगळे सिवेज बी आमच्या वाड्यान ओके
आमच्यो बांयो बी गेल्यो सगळ्यो चॅक लोन लायन म्हणून ते कितें म्हणून आमी दोरयाक सोडटा त्या बावड्यान नुस्तें मारता आमी नुस्तेकार सगळे नुस्तें मारता थिंगा आतां काशिनो दवरला पळय पणजे काशिनो हाडून दवरले तेंच्यांनी नुस्तेकाराचें पोट गेलें नुस्तेकाराचें पोट गेलें सद्या पयलें तें आतां कांय दवरूंक मेळना कांताय दवरूंक मेळना कांय दवरूंक मेळना तेच भाशेन ते हांगाय करतले ते हे भाशेन तेणें इश्कात बी करून दवरल्या तेन्ना सायडीक देंवपाक आमच्या लोकांक आतां मार न्हू हिंगा ह्या जाग्यार आतां कन्स्ट्रक्शन येतलें म्हणून सांगला तुमकां जातलें ना आमकां येतलें न्हू डेफिनेट जातलें न्हू हे डेफिनेट न्हू cut down the trees. गरज कित्याक आहली ही सगळी झाडां घालपाची कित्याक गरज पडली हिंगा तेंकां? पार्क नाका कांय नाका कोणाक जालें पार्कान पार्कूच नाका आसलें हिंगा तर झाडां कापपाची गरज नासली न्हू आतां कितें तरी हेच्या फुडें तें करता आमकां काय तशें सांगचें ना आमी अमकें करतले म्हणून पूण हिंगा करपाची आयडिया म्हणून आमकांय गमता न्हू हे भाशेन तें साफ करचें नासलें सपोज तुका आतां लोक गोवोरमेंट म्हणटा की झाडां रोवपाक जाय पावस येना झाडां रोवंक जाय हे झाडां कापता हे झाडां कापून उडयतात आमचे कडेन आधी गॅस नासले आमचे कडेन आधी गॅस ही झाडां नासले कापून उडयतात ते हांगासरली लाकडां व्हरोन चुली उंचो करून आमी पोटाक खातालीं आतां ना आतां ना आतां कोणाक गेलें आमकां हिंगा वयर सरपाक मेळना आमकां हिंगा कसलेच डेव्हलपमेंट नाका आमकां हिंगा असो किचन तशीच नाका आसलो आमचो गांव असो सुसेगाद आसा आनी सगळीं आमची भाव भयणां हिंगा पोट बोता तशी आसूं दी सगळ्यांक सगळ्यांची बिगण्याचा सांगा आणि इतली वर्सां आमी हांगासर जागो राखून दवरलो वो आतां कोणाक लागून राखून दवरलो दुसरे भायले येवन हांगा सगळे कातरुपाक लागून राखून दवरलो हांगा बरी बरी झाडां आसलेली मेडिसिनाची ती मेडिसीन झाडां एक सुद्दां ना आतां ही झाडां कसली हाडून घालपाक सोदताय आमकां कितें आसलेलें आमी गांवठी बीन आमी हांगा येतालीं कामणीचे जावं रोपतर एडो सगळें हांगा मेवतालें आतां एकूय झाड ना सगळे पेपय कातरून सगळे काबार केला आणि इतली आतां हे चिचो बिचो आमी हांगा येवन चिचो वताले घरा आमच्या जेवणाक यूज करताली काय ना आतां फुडें म्हाका दिसता हांगासर कितें तरी प्लॅन आसा बरो व्हडलो प्लेन आमकां इंटरेस्ट नासतना न्हू प्लेन आसा म्हणून हे केला न्हू आमच्या नाल्यार गांवांत करचो ना सगळ्यांक न्हू इफेक्ट मागीर आतां ते झाडां रोवपाक सारके बॉर्डर मारले तेणे तेन्ना हिंगा मोद्या मध्ये कित्याक मारूंक ना भायल्यान बॉर्डर केला सामकी हांगा कित्याक मारूंक प्रोजेक्ट येवपाची हांगा कित्याक मारूंक ना हांगाय मातशें आहलें न्हू हे लायनीकूय मातशें आहलें सगळे मोदे मोदे मातशें आहलें ती एक एक लायन बॉर्डर कित्याक केला ती हिंगा कितें तरी आसा न्हू कितें तरी येतलें हिंगा डेव्हलपमेंट जातलें हिंगा आणि तूं येयलेलें मगो तेंकां हांव येयलेलें हांगासर त्या दिसा ते म्हाका पळोवन धांवले हांवें दिसलें कितें करता कोणी उठपाक लायला तुमकां आमी इतलीं वर्सां हांगासर झाडां राखून दवरलीं कोणी तुमकां होणक्या मारपाक लायलाय हे ना काय सांगत ना धांवले हे तर सम लिगली असलेले धांवचे नासले आनी हे कोणाक दुसऱ्याक घेवन येवंक ना ते एकले येयलेले मागीर ते एकले येयले एकले बायल येयला आनी तुमकां विचारता बाबा कित्याक कातरता कोणें सांगला जाल्यार तुमी रावन सांगा न्हू म्हाका हें सांगलां परमिशन आहा हें आहा तें आहा एकल्याक पळोवन धांवता म्हणजे तुमचें कितें रॉंग आहाच न्हू नाजाल्यार हाडून दाखया आमकां पेपरार कोणें डिफॉरेस्टेशनाचें परमिशन कोणें दिस इज प्रॉपर डेफिनेशन ऑफ डिफॉरेस्टेशन बाय द ऑक्सफर्ड डिक्शनरीन तुम्ही पळयत जाल्यार डिफॉरेस्टेशन दिस फोटो विल प्रॉप अप इट इज प्रॉपर एंड प्रॉपर डिफॉरेस्टेशन बाय द फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी कितें उरलां गोंयचें आमी एक झाड कातरी जाल्यार आमच्या दारांनी येता ते इसरपाक झाड कोणी कातरीला कित्याक लागून आमची घरांची झाडां आसा पळय अजून तशीच आसा केन्ना मोडटली आनी केन्ना ती काय खबर ना आनी कातरून दिना कित्याक ती कातरी जाली लायसन्स जाय हें जाय तें जाय न्हू आनी हांगासर हें सगळीं इतली इतली व्हडली झाडां ही दोतली ही कातरी फुडें फुडें हें आतां बारीक बारीक कातरिला सगळ्यांक आनी सगळीं वखदाची झाडां आख्खी कातरिला वखदाचें सोड आतां तूं तर एकलें येवन थिंगा सोद तेका तो विचारलें आनी तुवें तो तुका कांय सांगूं ना जाल्यार तें इल्लीगल आहा लिगली जाल्यार तुका कोण तें एरेस्ट करतले न्हू तुका सांगतले न्हू बाबा परमिशन घेतला आमी पात्रांचें परमिशन आहा कोणाचें तो पात्रांचो येतलो न्हू हाडोवपाक हे एकले येवन एक मिनटां रिक्वेस्ट करता प्रेसा कडेन हांगा जरी आमी आयल्या न्ही हांगा झाडां कट केल्ली आसा तुमकां रिक्वेस्ट करता मुद्दम सकयली ही झाडां मुद्दम तुमी नोट करून दवरा तुमकां तुमच्या हातून रेकॉर्ड आसूं न्ही फाल्यां हांगासर तांगेलो प्लान आसा कितें तरी बिल्डींग बांदपाचो आनी व्यू मेळना सीचो म्हणून ती झाडां वतली लक्षांत दवरा ते झाडां वतले शिवर I'm here to represent the Lamarwell Residents Welfare Association, me and my fellow residents. And we're here to ensure that the green zone, that is the entire top part of this hill here, stretching from here all the way to the circle, is maintained in its entirety without any change. We have noticed not only are there a lot of trees being cut this time, there are rumors of development of this area, and there are a lot of illegal buildings that are coming up on the green zone. So we want the government to maintain this green zone, and we want them to delete or remove the illegal structures, which are many. If you go on this road, there'll be many.
So Right now we we- have one here. yeah. So please act as per the law and maintain this area for future generations. And we, the Lamarville Residents Welfare Association, will back anybody who does the right thing here. Thank you. बेसिकली आमचे कितें दोनूय म्हणणें आहा एक आख्खे एरिया प्रायवेट फॉरेस्ट ठरयलेलें आहा आनी गव्हर्नरान एब्सोल्युटली क्लियरली सांगलेलें आहा की ही एरिया नो डेव्हलपमेंट आहा फ्रॉम ब्रिटीश सेमेट्री गोईंग डावन टू मार्वेल विलेज कमिंग डावन दिस साइड. This should be maintained in order to keep the beauty of the place. We thank everyone for taking up this issue. Whoever is affected, we are fully in support. पण हे मारिवेल जॅक त्या वाटेन रावता. मारिवेल म्हणजे त्या वाटेन, रस्त्याचे त्या वाटेन आणि बाकीचो गांव ह्या वाटेन. थिंगाय सगळा गांव आहा. हेणी आता वो ग्रीन झोन आमी झाल्या पळय तेन्ना आदिसान 70s 80s सान ग्रीन झोन हो. आख्खो ग्रीन झोन अँड प्रॉपर प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून ओडीपीचेर दाखयता. तुमी ओडीपी तालिगांवची ओडीपी पळयत जाल्यार तालिगांव पंचायतीन ओडीपी लायलेली आहा. थिंगा आमी तुमकां फोटो धाडटा त्या ह्या एरियाचो. आख्खे हिंगा ग्रीन दाखयला टोटल. ग्रीन दाखयला आनी हितून वो ब्रावन पॅच तुमकां आतां दिसतलो वयल्यानसान पळयत जाल्यार. सो आमी आख्ख्या गोंयाक दाखोवंक सोदता की आमचो पळय फॉरेस्ट मिनिस्टर आहा तो हिंगा रावता तेज्या कुशीक तेज्या सामक्या कुशीक लागून भोंकाक तेंकोन फॉरेस्ट आहा तेच फॉरेस्ट तो तासांक लागला आनी आमचे आनी दोंगर आनी बाकीचे फॉरेस्ट राखपाक तेज्या हातीन दिल्या. चोराच्या हातीन चाय दिल्या. हेंच चलता गोंयान आनी मागीर आमी चिंता आमचे गोंय धाकटुलेशें गोंय आहा तें कित्याक पाड पडटा आनी कित्याक पिड्यार जाता. ohल्या मनशाच्या हातीन दिल्या उपरांत आनी कितें जावपाचें आहा तें तुमी चिंतपाचें. देव बरें करूं. ती एरिया दाखोवया ती मातशी एरिया दाखयता. तुमकां दाखयता ती एरिया. दाखयता. मातशें पळयात हिंगा. बाउंड्री केला झाडाची बाउंड्री आणि 1 मीटर ना जाल्यार लेस दॅन 1 मिटराचो गॅप दवरला. ऑलमोस्ट 100 मिटराचो रस्तो 100 मिटराचो रस्तो. झाडां कातरला पळय आनी आनीक झाडां लायता. ओपन झाले समजा हे सगळे लोकांक दाखोवपाक नाका म्हणून हे दवरला. बोला त्याने रोजच्या रांग पळोवंक नाका म्हणून त्याने ते सांगला हे मरे काडटा हे पळय झाडां खूब पावल्या काय पळय. ओके तुम्ही घेतला इतके घेतला कितें घेतला सांगता आमकां पेपर दाखयली झाडां पळय फाट पळय सगळी एक लायन ही व्हडली झाडां रायट टील दी एंड. तांकां एक स्टोन दिया. हिंगा सांग कोहली झाडां आसली ही कित्याची झाड? झाडां लायला काजूची झाडां जांबाची झाडां बॉन्डे केला मरे त्याने वखदाची झाडां सगळे व्हॉट ट्री दिस इज? सगळे काजूची जांबो आंब्याची झाडां. ही जंगली हे बेस्ट झाडां ऑर्नामेंटल. ही आता लायला देईन. ही आता लायला पळय बाउंड्री केला. आता तो कितें सांगता पोलीस झाडां आसली म्हणटालो आमकां बारीक करून कोणें विचारपाक गेले जाल्यार ते म्हणटाले पोलीसून झाडां आसली आता रोजारा इतल्या बेगीन जातले काय म्हणटाले आमकां विचारूंक गेले. आता पळय ही आता तेणे बॉर्डर केला ही बॉर्डर तेणे सांगला ही झाडां जाल्या उपरांत ती बॉर्डर क्लियर करतलो म्हणजे ओपन प्लेस जालो. हिंगा आमचो वेग मेळटा तेंकां न्हू.
आणि ते फुडारी हाती ती सायडीन हाती ते फुडेय मारले कंपोस्ट सगळं हिंगा दवरलं पळय. अख्खे ते या बंगल्याच्या फाटल्यान सावन हिंगा भायर सरना आणि फुडें वयता रावसा पूण हिंगा आसा भायर सर चोऱ्याचेच काम आहे. हे चोरयेचे काम चोरयेचे काम न्हू हे सगळे पळय मरे कशें आहा ते हांगा फक्त जांबवाची काजूची वखदांची झाडां आहलेली हिंगासर आणि आमी पयलीं आमची व्हडी आहाय पळय आमी व्हड्या कडेन आमी वयतालीं धाकटी आसतना 10-12 वर्सांची आसतना आमी व्हड्या कडेन वयतालीं सगळीं आंब्याची झाडां काजूची झाडां चिंचाची झाडां जांबवाची झाडां असले नासलेले ह्या ते झाडां नवी लायल्या ती तुमकांय खबर ना आमकांय खबर ना न्हू आमी हिंगासून हांगा कित्याक पावता ना आमी म्हणटा आतां कोण दाल्ले बिल्ले हांगा भोंवता न्हू ना ते कितें आतां हे आतां आतां पळय अशें म्हणल्यार हे हे तर चोरयेचें अशें केलें सपोज जाल्यार आमकां पळय आतां आमकां उदक बी येना उदक आमकां अर्द्या वरूच येता जर हिंगा तो देवन मागीर जालें कितें गो हांगा तर बिल्डिंगो बी बांदल्यो जाल्यार आमकां तेंय उदक मेळचें ना न्हू आतां आमकां उदक येना आमचें कोण कॉन्सोलर आमचो आयकना आमचो आमचो आतां आनी आमकां 2 दीस जाले उदकूच ना सामकें 3 दीस जाले उदक आनी हिंगा बिल्डिंग जाल्यार आमकां उदक ना आमकां नाक उदीक येता उदक सारकें सोडिनात ते आमकां तुमकां उदक येना आतां येना आमची थिंगा पडटा उंच घर ना ना आमकां उदक कित्याक येना म्हणटा पावना कित्याक येना म्हणटा अर्द्या ते? वरूच सोडटा उदक ते इतल्या लोकांक आतां त्या टांकयो बांदल्या पळय सकयल लोकांची घरां आमकां वयर उदक सोडना आनी ते बारीक अर्द्या वरूच सोडटा ते सोंग सोडल्यार ते 6:30 बंद करता 30 मिनिट्स पूण 30 मिनिट्स टाइम ना. Time ना. 4:30 4:30 5 टाइम ना तांकां. सो लोकांनी आय मीन अर्ली मॉर्निंग रावन उदकाचे वेट करपाक जाय. तांकां सारकें 4:30 सकाळचे 4:30 सकाळचे एंड ओनली फॉर 30 मिनिट्स दे गेट सम पंप डाउन. ओय सगळा कितली घरां आहा ओय तांकां उदीक मेळना मागीर. आतां 5 दिसाची सगळी आनी झाडां काडटकच मागीर आनी खूंय उदीक उरतलें मागीर आमकां उदक बाय दे वॉन्ट एनी वॉटर रे जांबू ना काजूचे झाड ना आंब्याची झाड आंब्याची झाड पासून हे सगळे चोरयेचे हांगा Yeah, the kind of construction that they are expecting with this, what is your thing? So, as a concerned citizen of Goa, and my wife and I have made Goa a home for many years now. It's very clear. Firstly, the law should be prime. What are the rules that are potentially being violated here? One, it's in green zone. You cannot construct full stop. Second, there is a hill cutting issue here. Anything above 25% is not allowed to be constructed upon. And prima facie, when you look at the gradient, it's clearly above 25%. It's shocking that the minister himself, TCP minister, is potentially violating all of these things in Goa. The man who's supposed to create the rules and enforce them to create a holistic, wonderful, beautiful state of Goa is himself setting a horrible example. So my request to him would be, please put out all your papers, property papers of ownership and approvals. If it is found to be in green zone, if there is hill cutting going on, if you are in CRZ, please set the example by demolishing your own home. Let's see if you can set this example and show Goa that you are honest. That's my request. Otherwise, why impact so many local communities who've been here for generations? You're impacting them without care for nature, for the environment. And it is these acts which cause flooding in cities. When you cut hills rampantly like this, when you cut trees like this, that is when water flows through, through the concrete jungles that we create, and it ends up flooding our homes in the lower lying areas. like it's been happening. So this is impacting. So the rich and the wealthy and the powerful are building their homes here at the cost of the poor, and not caring about the damage, future damage to the local communities, to everybody else who builds a house on the low-lying areas. It's shocking. People are claiming the structure which is out there. Yes. It is of the forest minister, Vishwajit Rani. So how did he end up building a structure in the forest itself? So the reason is, if you go into the laws and how the government departments work, and largely in violation of the law itself, they bring in notifications or changes in rules based on which they quickly go ahead and get their approvals and say, look, this is all legal. And they build their house, get the licenses and build the house.
Later, these same amendments notifications are challenged in court and found to be fraud by the courts. The courts then challenge them and dismiss those amendments. But in the meantime, those who have gotten away with it, at that time, the courts often are found to be a little lenient to say those who have built it, we will let them be. So this is the abuse of power and abuse of the law that is being done by policymakers that every Goan must know. They are misusing the law, creating terrible amendments and notifications and memos, misusing those in their favor, and later once they're challenged, they get away scot-free. Please know, this is the single biggest factor. Individuals who lack integrity are leading the state of Goa. This is what we must act against. It is nothing else that we need to care about today. This is impacting nature, land, future generations, jobs. They're not focusing on critical issues in Goa. They're focusing on self-wealth building in Goa. Thank you. Thank you so much. So this should be put for demolition now. We should. तशी गेल्या पावले मला सकल पावतले समीर यो व्हेरी सिस्टमॅटिकली तुमकां दिसता हे जे प्लांट्स जे ग्रो केल्या लायल्या हिंगा आनी इट लुक्स फूल स्केच प्लॅन केला हो जाग्याचो कितें येवपाचें आसा मोदें की झाडां कातरची पडले आनी कातरता जाल्यार कितले झाडां लायल्यो ते आतां एसेटन करपाचें मे बी फर्दर इन्वेस्टिगेशन पंचायत नाल्यार रेलिवंट अथॉरिटीज आमकां दिवंक जातले. आप नाही सर पळय हिंगा तुम्ही पळयल्यार न्हू हे एंड जाता हिंगा हे पळय फोंडकुलां मारली आती हिंगा एंड जाता आनी हो बंगलो आहा तो ते बंगल्याचे कोनशाक सामको पावला म्हणजे आता तुमकां हिंगा हेच फोन हे फुल्ला पळय ते पळोवनूच कळटा की कोण काम करता आनी कित्याक काम जाता तें. आमी काय सांगपाची गरज ना की कोणाचें नांव घेवपाची आमकां गरज ना की अमकोच अमकें करता म्हणून पळय हेज्या वयल्यान गमता न्हू ही एरिया खंय पावला पळय नाजाल्यार ही एरिया फुडें वचूंक जाय फुडें वचूंक जाय ही एरिया आनी फुडें ना पूण आमकां कितें आसा मागीर आमकां धमकी दितात ते बाबा तुवें कोण सांगलें तूं जाणा आपल्यान इतको घेतला पूण आमकां पेपर काय दाखोवंक ना तूं कोण काय म्हणटलो तुका पेपर दाखोवपाक आमचे बारीक लोक भिता न्हू मागीर व्हडले लोक हे सीसीपी वॉर्ड नंबर 2 तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी आमची एमएलए आहा पळय ती एक तर ती न्हिदल्या ती 5 वर्सांनी उठ्ठेली डायरेक्ट आनी बाकीचो आमचो हे आहा तो कावन्सिलराक सांगलेले आमी यो म्हणून कावन्सिलर खंय पावंक ना हय तो भायर आहा ताका 3 दिसां पयलीं फोन केलोलो हांवें आनी ताका सांगलें कितें बाबा अमकेच्या मिटींग दवर तो म्हाका म्हणटा मिटींग कोणें दवरल्या हांवें म्हणलें आमी पब्लिकान दवरल्या मिटींग पूण तूं यो तुवें आमकां भाटकाराच्या फुड्यान गेला तेन्ना गणेश जावन आमकां आपयलेलें तेणें पूण हेणें आमच्या पंचान आमकां कितेंच सांगूं ना की गणेश जावन आमी भाटकाराचेर गेला काय ना ते ओके कॉन्सुलर आमकां सांगूंक ना आजून सांगूं ना आमकां तें आत्तां म्हाका तो आयज फोन केला तेन्ना म्हाका सांगता तो ना एक केस फायल जावंक जायना हांवें म्हणलें तो कोणाक सांगून केस केला ती कोणाक सांगून तुवें केस केला आमकां काय तुवें कांय सांगूं ना चवथ जावन गेली लोक म्हणलें आमकां येतात तेणें आमकां सांगलें कितें कोणाचें इनलिगल घरां पळय आनी तिका आमी फॉर्मान दितले एड्युकेट काडटले आनी ते तुमकां लिगल करून दितले म्हणून पूण आमकां फॉर्माय ना आनी एड्युकेटूय ना हांवें सांगलें तुजें पावलें खंय ते आनी आतां ताका सांगलें कितें आमकां म्हणलें दोनूय कॉन्सुलर जाय नेल्सन काब्राल आनी तूंय जाव युवराजूय जाव युवराजूय जाव म्हूण सांगलें कित्याक तुमी मेन तो म्हणटा मागीर तूं ताका घेवन हांवें फाल्यां ब्लेम कोण नाका सांगलें ताका तुमी नेल्सनाक घेवन गेला म्हणून आमी मिटींग तूं ना जाल्यार तूं आमकां कित्याकूच नाका एकूच गजाल सांगता एक म्हळ्यार हें जें घर आसा ह्या घरा खातीर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराचें तेन्ना सरकार जें आसा तें फोडिल्लें कारण हें घर आसा तें CRZान येता तें आतां कन्वर्शन जावन कशें हातून येता तें समजना जर तें कोणाक गरिबाचें घर आशिल्लें न्ही जाल्यार आतां पर्यंत ताचेर बुलडोजर चडोवपाचें आनी सपोज कोण जर भायलो आशिल्लो पळय म्हणजे कोण आतां तांकां ते वयल्यान रोखडेंच लिगली करून दितात हें घर आनी कोणाचें आशिल्लें गोंयकाराचें
ताज्या नंतर ते कोणा नॉन गोवन्साक विकले आता आहले आणि धाकटुले. आता धाकटुले. आणि आता ते आदले- मोठे जाले आदले धाकटुले CRZ 3 येता. रुमाचे घर आहले थिंगा. आमी हांगाच्यान आतां इमिजिएट हांगाच्यान आमी भायर वता कळ्ळें न्ही फक्त सांगपाक इतलेंच आयिल्लें की हांगा ज्या पद्दतीन झाडांची कत्तल केल्या आणि कोण तरी झाडांच लावन ताका बाब वायर मारूंक मेळना कोणाक तरी कायद्या अंतर्गत म्हणून तो वेवस्थीत झाडां लावन हे हो जो जागो आसा पळय तो दाखोवंक सोदता की प्रायवेट प्रॉपर्टी आपली आनी चुकून समजा आमी कोणाच्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन घुसल्या जाल्यार वी आर सॉरी वी आर गोईंग आउट यो स्ट्रॉबेरी बॉर्डर मारला मिनिस्टर मिनिस्टर आमचे Looks like a boundary was over because usually we have you have to see where is sea market, go to unique. You're not showing up, man. You're shouting and scared.
झालं You speak then you can. सगळ्यांक ॲक्च्युली लोकांक थँक्यू म्हणपाक जाय कित्याक जेन्ना कितें वायट जाता आमचे कॉन्स्टिट्युएंट सगळे लोक भायर सरपाक जाय बिकॉज युनिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें चेंज करपाक जाय जाल्यार युनिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट सो दिस इज जे कितें ग्रीन झोन आहा ते ग्रीन झोन आमकां जाय कित्याक भुरग्याच्या फुडाराक लागून आनी आमचे यू नो टू सेव ऑल आर ट्रीज आमकां ते येवंक जाय भायर. And I'm so thankful to all the villages of Aivav and Marvel who have come, even from Taligaon जायचे आणि पयसून लोक रामा बी येयल्या आमचे वांगडा सपोर्ट करपाक. सो आय एम व्हेरी व्हेरी थँकफूल. रामा ही वॉज एट अ फंक्शन तो बेगीन बेगीन येयला. सो प्लीज रामा तू पासून कितें दोन उतरां आवडटी हा. ऑल द ट्री लवर्स, ट्री फायटर्स, गोवा प्रोटेक्टर्स आमी सगळीं जाण हा भायर. सो प्लीज दोन उतरां तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां खातीर. एक म्हणटा ते डिफॉरेस्टेशन जरी तर
ऑल ओव्हर गोवा तर कन्सिडर तर केलें जाल्यार 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आहा पळय ते नंबर 1 पोजिशनाचेर येयल्ली आसा आनी ती म्हणटा ती एक तालिगांव आनी दुसरी म्हणटा ती पर्वरी. लास्ट 10 वर्सांनी हांगासर कंप्लीट कॉन्क्रीट जंगल जाल्ली आसात आनी हे कॉन्क्रीट जंगल जाताना एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार दे आर नॉट ओन्ली हार्मिंग देअर ओन पीपल बट दे आर ऑल्सो हार्मिंग दी अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज. म्हणल्यार कितें तुमचे हितून प्लेस मेळना म्हणून हांगासर कन्स्ट्रक्शन करप आनी गार्बेज व्हरप आनी कुमोरजो घालप ही प्रॉब्लेम जाल्ले आसात. मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा हांगासर आयज डिस्ट्रक्शन ज्या लेवलाचेर चालू आसात. आयज म्हाका सरप्रायज दिसता की कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट जो म्हणटा आमी गव्हर्नर आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हांगासरल्यान चड पयस ना आनी ह्या एरियेन सगळ्यांच्या पयलीं म्हणटा ते प्रिकॉशन्स सेफ्टी हे सगळ्यांक गरज आसा. हेज्या सायडीकूच हांगासर म्हणटा विश्वजिताचो बंगलो आसा म्हणून अशें आयकूंक येतात. आतां दुसरी गजाल म्हणटा की आज फॉरेस्ट मिनिस्टरूय तोच बंगल्याच्या कुशीक तर झाडां मारता फॉरेस्ट मिनिस्टराक खबर आसना. क्वेश्चन हो येता आज म्हाका वायट दिसता एक गजालीक लागून जितले ऑल ओव्हर गोवा तर पळयले नावशे पळया नाजाल्यार आजोसी पळया जंय जंय व्हडले प्रोजेक्ट आयिल्ले आसात ते खंयच्या एरियेन आयला खबर आसा ते येयला एसटी एरियेन. फक्त एसटी एरियेचे टार्गेट मरिना प्रोजेक्ट येयला नावशे येता थंयसर ती एसटी एरियात. खांडेपारा भांडोरा प्रोजेक्ट प्रपोज जाल्लो एसटी एरियात. बोमा एरिया पळोवपाक गेल्यार हायवे येता एसटी एरियात. तालिगांव पळया तुमचे एसटी एरियात. म्हणल्यार आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हो आक्रमण जो आसा पळय हो ह्या सरकाराचो आक्रमण जो आहा पळय बीजेपी सरकाराचो हो फूल एसटी कम्युनिटीच्या एरियेचेर आक्रमण जाल्लो आसा आनी तेय बीन कित्याक लागून आक्रमण जालां आय अंडरस्टँड की आमचे लोक पयलीं शिकलेले नासलेल्या कारणान आमच्या लोकांक हांगासर मिसगायड करून नाजाल्यार त्यांचं जे एज्युकेशन नासलेल्या कारणान तांचे सिग्नेचरी घेवन तांचे हे करून तांकां आपलो जमनीचेर शिक्षण नाशिल्लें म्हणून त्या टायमाचेर सगळ्यो जमनी कॅपिटलायज केल्ल्यो आहा. जरी तर हांवें एक स्टेटमेंट विचारूंक सोदता एक स्टेटमेंट सांगूंक सोदता जितले लोक म्हणटा जे एरियेन एसटी लोक रावताले तेका 1961च्या नंतर जितले प्रॉपर्टी आहा पळय ते कगरवाल आनी कोण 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 नांवां व्हडली व्हडली नांवां आयिल्लीं आहा पळय ह्या लोकांचेर भाटकारांची नांवां कशीं आयलीं कोणा कडल्यान घेतली खंय अग्रीमेंट जाला हे सगळें उस्तुपाक जाय. सगळें उस्तुपाक जाय. लेट अस अंडरस्टँड फ्रॉम वेर वी ऑलवेज से आमी सदांच म्हणटा की सगळ्यांक पयलीं ह्या भुमीचेर पावल दवरपी गावडा कुणबी आनी वेळीप जाल्यार ह्या भुमीचेर तर गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांनी पावल दवरले आसात जाल्यार यांचे कडल्यान इतली वर्सां आतां 10,000 वर्सांनी यांचे कडल्यान जमनी तुमचे कडल्यान ट्रान्सफर कश्यो जाल्यो हे पयलीं सांगपाची गरज आसा. स्पश्ट सांगा कोणी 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 दिल्यो कोणा कडल्यान अग्रीमेंट केलें काय हांचे शिक्षण नाशिल्ल्या कारणान तांकां धमकी दिवन तांचे कडल्यान हडप केल्लेली आहा जमनी त्योही सांगपाची गरज आसा. दुसरी गजाल आमी सदांच म्हणटात की प्रोटेक्शन कल्चर प्रोटेक्ट जातलो जाल्यार त्या स्टेटीचो ओरिजिनल कल्चर प्रोटेक्ट जावचो पडटलो आनी हो कल्चर कोण सांबाळटा हो ट्रेडिशनल एसटी कम्युनिटी हो कल्चर सांबाळटा. आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हो कल्चर म्हणल्यार फक्त आमच्या बायलांक उखलून थंयसर ट्रेडिशनल डान्स कुणबी डान्स केलो म्हणून कल्चर प्रोटेक्ट जावचो ना. जेन्ना जेन्ना फंक्शनां कल्चर प्रोटेक्ट जावचो ना कल्चर प्रोटेक्ट जातलो जाल्यार ते स्थानीक लोक आहा तांकां प्रोटेक्शन दिवप खूब गरजेचें आसा. वन ऑफ द डिमांड वीच वी हॅव बीन पुटिंग अप टू स्टेट गव्हर्नमेंट सेंट्रल गव्हर्नमेंट एंड इवन दी गव्हर्नर हांगा गव्हर्नराक सांगिल्ले आसात की नोटिफिकेशन ऑफ द ट्रायबल एरियाज हे खूब गरजेचे आसात. व्हेरी मच इम्पॉर्टंट हे नोटिफिकेशन ऑफ द विलेजीस जर झाले जाल्यार त्या एरियेन व्हडले व्हडले बिल्डर येवन थंयसर कब्जा करूंक शकना. दॅट लँड कॅनॉट बी सोल्ड टू द बिल्डर्स. आज एक्चुअली कितें जाला हे मिसयूज करून 2003 स्टेटस मेळिल्लो 2000 स्टेटस मेळून आज पर्यंत 20 वर्सां जाल्लीं आसात. स्टेटसाचे प्रमाणे तर नोटिफाय जाल्ली त्या टायमार जाल्यार आज पर्यंत डिस्ट्रक्शन 75% ऑफ द गोवा वूड हॅव बीन सेव्ड. बट टुडे बिकॉज ऑफ द ग्रीड द कंप्लीट डिस्ट्रक्शन इज हॅपनिंग. आनी आयज एक गजाल सांगूंक सोदता काल क्रुजान एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार रिजनल प्लॅनाचे बद्दल थंयसर एक मिटींग कॉल आउट करता. आय अप्रिशिएट दॅट. कित्याक आयज सुरवात जाता पॉलिटिक्स कित्याचेर जाग्याचेर जमनीचेर आनी काबार जाता जमनीचेर. मुद्दम पळया सगळ्यांक पयलीं तर गव्हर्नमेंट सरकार फॉर्म जाता जाल्यार सगळ्यांक पयलीं कोणूय डिमांड करता 21 सीट क्रिएट करपाक समज कमी पडटा जाल्यार पयलो जे पोर्टफोलियो मागता तो TCP मागता.
तो TCP मागता पयलो पोर्टफोलिओ. जाल्यार म्हाका दिसता जमनी तर प्रोटेक्ट करपाक जाय गोंयच्यो जाल्यार सगळ्यांक पयलीं रिजनल प्लॅन जो जाता पळय तो फ्रीज जावपाक जाय 10 इयर्स. 10 वर्सां खातीर रिजनल प्लॅन फ्रीज जालो काय ना 10 वर्सांनी 2 फावटी इलेक्शनां जाता. जेन्ना 2 फावटी इलेक्शनां जाता पळय तेन्ना ते इलेक्शन जाले एक इलेक्शन जाल्या उपरांत तो TCP व्हॅल्यू 0 आसतलो. कित्याक एकदा रिजनल प्लॅन फ्रीज जालो नो अमेंडमेंट नो 39A नो 49A कांयच ना कसले 39 49 69 कांयच आसतना पळय अमेंडमेंट त्या टायमाचेर तो TCPचो व्हॅल्यू आहा पळय तो 0 आसतलो. कोणूच TCP घेवपाक सोदचो आनी थंयच्यान सुरवात जातली गोंयच्या जमनीच्या प्रोटेक्शनाची. आय रिक्वेस्ट आनी ज्या भाशेन आयज ST कम्युनिटीचे लोक आहा बाकीचे कम्युनिटीचे लोक आहा सगळ्यांनी हांगासर आयले. आय रियली अप्रिशिएट आनी म्हाका आय एम रियली सॉरी की म्हाका खूब टायम जालो आतां लेट पावलो बिकॉज आय हॅड अनदर फंक्शन ऑल्सो. सो हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागता की सगळ्यांक पयलीं आपलो जमनीचो हक्क एका लागून झगडपाक लागून तुमी मुखार सरा. इट इज नॉट डोंट एक्सपेक्ट एक्टिविस्ट डोंट एक्सपेक्ट सचिल डोंट एक्सपेक्ट अस टू फायट फॉर यू ऑल. तुमी आपली लढाई आपणी करची पडटली. तुमी आपली लढाई भायर सरून आपलो गांव आपणी वाचोवचें पडटलें. ज्या भाशेन लक्षांत घेयात हांगा बायलांक पळयता हांव ज्या भाशेन मेळावली लक्षांत घेयात ज्या भाशेन मेळावली एक जाणटे बायलेन आपल्या पांयां आपल्या छातयेचेर पांय दवरलो पुलिसांनी पूण तियेन ते मेळावली प्रोजेक्ट करपाक दिलो ना. ही कापास्ताद जी आहा पळय ती बायलां कम्युनिटीची आसा. आनी जेन्ना ही बायलां मुखार सरतली गोंय हांव सांगता दादलो मनीस जावन सांगता सोदता ज्या दिसा बायलां हो मुवमेंट फुडें हातीन घेतली त्या दिसा गोंयान चेंजीस जातले आनी बायलांक हात घालपाक कोणाची कापास्ताद जावचो ना हे हांव तुमकां विश्वास दवरता. आनी आमचो सपोर्ट एक्टिविस्टांचो तुमकां सदांच आसतलो डेफिनेटली. वी हॅव टू फायट विथ द सर्टन थिंग्स. I request all the political parties also. Notification of the tribal areas is very much important to protect Goa, to protect Goan culture, to protect the Nis Goinkar. Thank you so much. Thank you. आयज तर पळोवपाक गेल्यार सगळे गोंयचे सगळे गांवांनी वयता थिंगा झाडां कापता वयता थिंगा फ्रॉड आहा. 90% of the properties are under fraud, are being sold to fraudulent means. And Goya has become a heaven for money laundering. हे सगळे दिल्ली वाले, बॉम्बे वाले, चेन्नई वाले, बेंगलोर वाले घुमून पळय येता ते सगळे ब्लॅक पोशे घेवन येता हिंगा आनी गोंयांत घालता. And Goa is such a small state, 104 kilometer coast line. So how can you expect this is the kind of pressure that is there on Goa. Land pressure, road pressure, garbage, electricity, water, the entire system has collapsed. The entire infrastructure has collapsed. Everywhere Goa is overflowing with garbage. Everywhere there are potholes. Cecil has been fighting for against the potholes. People are dying. You see the death rates. Every second day somebody is dying in Goa because of bad roads, because of drunken tourists. Why do we need these tourists? We don't want. Do we need them? No. So it's high time we say no to all these people who are coming from wherever they're coming from, Delhi or wherever. Please leave us alone. Our message will be, please leave us alone. Don't come here. Go to anywhere. Ghatkopar, Delhi, Gurgaon, wherever, but not in Goa. And one thing, message we have to be clear. Now there's a lot of evicting happening here in Goa. That we are telling all these Vermas, Sharmas, Guptas, whoever is coming here, please stop your fraudulent methods of acquiring land. If you see, suddenly you find one Gupta has become a ancestral property owner in Seoli. How he came 200 bags? How the ancestor of they have removed the name of Goans and by fraudulent means by bribing the officers and they put their name, showing that they are the ancestors of the property. And we have become outsiders now. I mean, Goinkar baile झाल्या and baile Goinkar झाल्या. And ओइला नाम का जागा गुत्ता गोंयकारा कोणे कित्याक तुम्ही कोण जाता तुम्ही ट्रेसपास करता प्रॉपर्टी तुम्ही आमच्या प्रॉपर्टी भितर येता अरे तुमची प्रॉपर्टी कशी झाली हाऊ यू गॉट दिस प्रॉपर्टी and nobody has a right to cut the trees. We will not allow, we will not tolerate. We started a massive movement in Seoli. Alex has been there, others have come from Seoli also here today. People have come from Porvorim. John Vaz is here. You know, people are fighting for trees to save the Sukur Plateau, to save Seoli, to save Oshel, to save Kamuli. People are here today. They come in solidarity to support. I have come from Panjim, I'm nearby.
but we will not tolerate. And surprisingly, police station is close by, the governor is close by. And the It is- minister also is close by. And minister himself has got an illegal bungalow in CRZ. He has violated. I've been seeing. I've got photographs from the time he's been building a bungalow. So these lawmakers have become law violators today. So if the lawmakers become law violators, it is the duty of the citizen to bring them under the law, get them to justice. If need be, we'll go to court. We are going to find out all the details of this, research this documents about this owner of this property, and we will definitely bring them to justice and see that no illegal construction comes here. And he pays the price for whatever is done. Destruction. He has to restore back the land to its original state. Are you there with this? Yes. So let us unitedly fight against this injustice, fight against the destruction of Goa, fight to protect our land of Goa, and fight to protect our environment. Thank you. गुड इवनिंग म्हजें नांव दिपेश नायक आनी हांव कोरवळे साकून आयलो आनी काल आमी मॅसेज पळयली की बाबा हांगा ट्री कटींग जालां ते आमचे थोडे जे कोण एक्टिविस्ट आसात कोरवळचे ते आमी हांगा सपोर्ट करपाक आयल्या तुमकां आनी आमचो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो कित्याक आतां थोडेशे गोंयकार जे पळय आहात तांकां दिसता की बाबा हें आमचें गोंय ही माती आमची ही झाडां आमची ही पेडां आमची हे दोंगर आमचे हे आमचे न्हंयो आमच्यो हे दर्या आमचे हे व्हाळ आमचे हे आमची भूंय ते काळजांतल्यान तांकां कितें पाका जाता भितरल्यान त्या खातीर आतां ते भायर सरतात आनी हे जे पळय आतां जे लोक सकयल रावताले गांवचे ते लोक आतां कितें काय म्हणल्यार तांकां दिसता की रे बाबा हे आमी मातयेक ह्या कित्याक दोंगरार आमी पयलीं कित्याक रोयलें कितें काय म्हणल्यार आमी उत्पन्न काडलें मिरसांगेचें रोप जावं भेंड्याचें काडलें आनी वेगळे वेगळे जे भाजयेचें रोप आहा पळय तें आमी हे दोंगराचेर काडलें आज ते दोंगर कोणें तरी विकल्यात भायल्या लोकांक आनी आतां रामान म्हणलें की बाबा एसटी कम्युनिटीक एक स्पेशल एक कॉन्स्टिट्युशनल कितें काय म्हणटा तांचे हे सेफगार्ड आसात ते तांणी कितें काय म्हणल्यार गोंयच्या सरकारान चडशे आतां इम्प्लिमेंट करपाक जाय कित्याक आतां जशें रामान म्हणलें की एसटी कम्युनिटीचे जे इतले गांव आहा ते उदोस जावपाक लागल्यात कित्याक ते आतां सॉफ्ट टार्गेट जाला तांकां खबर आहा की बाबा एसटीचे लोक जे आहात ते फक्त काम करतात पोट भरतात त्या खातीर हांव म्हणटा की बाबा एसटीचे जे कोण आतां आमदार आसात मंत्री आसात तांणी एसटी कम्युनिटीक साल्वार करपाक मुखार सरपाक जाय नाल्यार जावचें ना आतां पळया शेजारे कितें काय म्हणल्यार फॉरेस्ट मिनिस्टर आहा शेजाऱ्याच्या कित्याक काय म्हणल्यार तेच्या कुशीकूच कित्याक झाड कटींग जाता म्हणल्यार ताका दिश्टी पडना आनी वयल्यान ताणें व्हडले व्हडले कॅमेरा घातल्यात चारूय वटेन आतां 4 वटेन जे कॅमेरा घातल्यात ते कित्याक लागून घातल्यात भावनो आनी भयणानो तुमकां कितें सांगता हांव की आमच्या गांवांक बी अशें आतां कितें काय म्हणल्यार जंगल आहा पळय न्ही प्रायवेट फॉरेस्ट तातूंतल्यान कितें म्हणल्यार रस्तो करपाक आनी तो सगळे कितें लोकल MLA आहात जे पंच आहात सरपंच आहात आनी जे कोण जे बिल्डर लॉबी आहात आनी माफिया आहा लँड माफिया ते सगळे इनवॉल्व आहात त्या तांकां आतां समजुपाक आमी आतां विसरपाचें की बाबा हो मनीस आमकां मंत्री आमकां बरो आसा MLA बरो आहा ना पंच बरो आहा ना कावन्सिलर बरो आहा हे सगळे कितें आमी विसरपाक जाय आनी मुखार सरपाक जाय आमचें गोंय वाचपाक भावना आनी भयणां तुमकां हांव आयचें उदाहरण सांगता आयचे पेपराचेर कितें आयलां आयचे पेपराचेर आयलां की बाबा आमच्या खंय हांगा ते वायल्ड फॉरेस्टाचो डिक्लेअर करपाचें आहा पळय थंय खंय टायगर म्हणटा ते नात आनी हो कोण सांगता हो सांगता चीफ कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्टाचो जो पळय ऑफिसर आहा तो सांगता की हांगा जे आतां वेस्टर्न घाट्स जे पळय थंय खंय टायगर नात पूण म्हाका एक ते प्रश्न विचारपाक आनी ताका म्हाका एक आय वॉन्ट टू आस्क ए क्वेश्चन टू द कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट जेन्ना आमी पळय सकयल देंवतात घाटांतल्यान तो चोरला घाट जावं मागीर तो आनी दुसरो घाट जावं हे जे पळय वयल्यान जे वेस्टर्न घाटांतल्यान जेन्ना आमी देंवतात थंय सरकारानच कित्याक म्हणल्यार बोर्ड मारल्यात मरे वायल्ड लायफ आहा हांगा टायगर आहा हांगा हें आहा तें आहा ते सगळ्यांक कित्याक म्हणल्यार आनी कित्याक म्हणल्यार थंय सामके व्हडले नोटीस मारल्यात की बाबा हांगा तुमी कांयच करपाचें ना हांगा तुमी कसलीच घाण करपाची ना हांगा रावपाचें ना डिस्टर्ब करपाचें ना वायल्ड लायफ सँच्युरीक जाल्यार हांव एक सरकाराक सांगता की बाबा रे थ्रू आउट गोवा आज कित्याक म्हणल्यार वाघ दिश्टी पडटात लेपर्ड दिश्टी पडटात पॅन्थर दिश्टी पडटात मागीर वेगळे वेगळे जनावर दिश्टी पडटात पिकॉक दिश्टी पडटात आतां ते आमचे वायल्ड बायसन गोरेडे म्हणटा पळय ते दिश्टी पडटात आख्ख्या गोंयाक कित्याक म्हणल्यार ते सगळे कडेन दिश्टी पडटात जाल्यार सरकारान म्हाका दिसता आतां एक कॉल येवपाक जाय की गोंया हे प्रोटेक्टेड लँड फॉर द टायगर्स एंड ऑल अदर रिजर्व्स एनिमल्स म्हणून आमी डिक्लेअर करपाक जाय तेन्नाच म्हाका दिसता हें जे पळय डेव्हलपमेंट आहा पळय ते सगळे काबार जातले भावन आनी भयणानो काल हांव खरेंच अजाप जालो मिरामार एक व्हडलो छठ पुजा म्हणून एक प्रोग्राम जालो नॉर्थ इंडियनाचो आरे बाप रे
तितले आमचे लोक समज म्हणतो कितें फंक्शनाक आपयले तितले लोक जमपाचे नात, तितले हे नॉर्थ इंडियन थंय रावले मरे उबे रावले. हाजो अर्थ असो आहा की आमी आतां गोंयकार मायनॉरिटी पावल्यात आनी हे आतां फाल्यां रूल करपाचे आहात. आमच्या वाड्यार तुमकां सांगता सुकूर एक वाटेक लागून आतां झगडी जातात. एक आसा गोंयकार आमचो आनी दुसरो आहा ते आमचे थोडे मायग्रंट आहात. ते म्हणटा तुमी घाटी, तूं म्हणटा भायले, आमचे म्हणटा आमच्या जागेचेर तुमी ऑब्जेक्शन हाडपाक कोण. आतां असलो प्रकार जावपाचो आसा आनी हे सरकाराक हांव सांगता आनी मंत्र्यांक सांगता आनी आमदाराक सांगता की बाबा रे तुमी आतां वोट बँकाक लागून जे पळय आतां कन्वर्शन चालू केलां 39/72 आनी जे तरेन आतां तुमी आतां जवळ जवळ 50 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट ऑलरेडी केल्या. 1 करोड 20 लॅक्स म्हणल्यार पळय आतां हे रेटीन समज म्हणटा कन्वर्शन जर जालें जाल्यार मागीर म्हाका दिसता एक झाड सुद्दां आनी पेंट बारीक बारीक बुशी सुद्दां दिश्टी पडपाचे नात. सो इट इज हाय टायम कितें अक्रॉस सिसील की आमी पार्टी बेज लायन्स जे आहा त्यो भायर मारून एक गोंयकार म्हणून गोंयक सांबाळपाक लागून आमी जे पळय अक्रॉस जे आमचे लोक रावतात जमा एसटीचे मागीर आनी वेगळे वेगळे समाजाचे आनी धर्माचे ते सगळ्यांनी एकठांय येवन आनी खरें कळ्ळें पाद्रींनी आनी अक्रॉस आमचे जे पळय देवस्थानांनी आहा तांणी अपील करपाक जाय लोकांक की बाबा रे तुमी आतां ओगी रावपाचे नात, मुखार सरपाक जाय. आनी हेच तर केलें कितें जाल्यार गोंय खंय तर आमी रिस्ट्रेन करपाक आमी सांबाळपाक आतां ऑलरेडी काबार जावपाक पावलो. आतां पळय 1 लाख 8 दीस पयलीं म्हाका सांगतालो 50 लाख जाला म्हणून आतां 1 करोड 20 लॅक्स अक्रॉस गोवा खंय कन्वर्ट जाले लँड. आमी पेडण्यां गेल्ले फाटीं तुमकां सांगता सगळे लोक कित्याक मेळटा थंय आतां प्रोटेस्ट करतात. त्या खातीर सिसील यू टेक अप द लीड कित्याक आतां जे पळय तुमी आतां हें केलां इन्स्पेक्शन तें थ्रू म्युन्सिपालिटी जावपाक जाय आनी मोठे प्रोटेस्ट जावपाक जाय. आख्खे अक्रॉस गोवाचे गोंयचे लोक तालिगांवचे तुमचे स्पेशली सगळे लोक येवपाक जाय आनी म्युन्सिपालिटीचे लोक कित्याक ते कितें आहात लोक आहात ते सगळे पणजे भायले भितरले रावतात पूण हांगचे लोकल जे लोक रावतात ते लोकांक फाल्यां इफेक्ट जातलो आनी इतलो इफेक्ट जातलो सांगपाचें ना. आनी एक तुमकां कसो सांगता पर्वरी आतां इतलें आतां बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन चालू आहा इतलें वाडलां की आतां सिवेजी पळय आहा पयलीं सिसील ती सगळी सिवेज आहा पळय दोंगरार वयर घालता खाली करतात ती ट्रिटमेंट चालू ना आतां ती सगळी घाण पडल्या घुट्टाणी पडल्यात. तशेंच तुमच्या गांवांक जातलें त्या खातीर यू हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. गार्बेज इज अनदर एस्पेक्ट. पूण सिवेज समज म्हण तूं तर तुमच्या गांवांक आयली जाल्यार तुमचें कितें आहा तें तुमी पळयत आसतील. इट बी अनदर मीन्स लायक हांव तुका म्हाका आमी केन्ना असलें पळोवंक नासलें पूण आतां कितें आहा जे आतां टँकर एक्रॉस चलतात न्ही पर्वरी आनी हांगा म्हाका खबर ना खंय पूण ते जे पळय इतले आतां आमचे एनवायरमेंट काबार करपाक हे मुखार सरल्यात की इट इज बियॉन्ड रिपेर. सो आय अपील टू ईच अँड एवरी इंडिविज्युअल आनी खास करून जे पळय लेडीज आहात यंग लेडीज यंग यूथ जे पळय आहात दे हॅव टू कम फॉरवर्ड बिकॉज we have crossed our age now. They are the one who has to really safeguard this Goa, and I am very thankful to Cecil and Mario and the organizer Anthony and all. कित्याक तुमी मुखार सरले म्हूण आमकां कळ्ळें आनी आमी कित्याक तुमच्या सपोर्टाक आयले. आमच्या बरोबर आमचो विल्बर आहा आनी जॉन आहा हे लोक सदांच मुखार आनी कितें आहा तुमी भिवपाची गरज ना. जसो प्रमोद सावंत सांगता पळय तुमकां भिवपाची गरज ना तुमकांय भिवपाची गरज ना. तुमचे समज म्हण तूं एरिया कोणें तर झाड मारलें बारीक जावं मोठें वचून कंप्लेन करा म्युन्सिपालिटी कंप्लेन करा पंचायती करा फॉरेस्टा कंप्लेन करा आर एफ ऑफिसा थंय कंप्लेन करात. कंप्लेन केलें म्हणटा कितें जाता ताची दखल घेवची पडटा ती इन्स्पेक्शन करचें पडटा आनी बेश्टो बोवाळ मारप ना व्हिडिओ काडप ना इन्स्पेक्शन जावपाकूच जाय कंप्लेन जावन इतलेंच हांव सांगता. आनी वील कम बॅक हियर for your support and wholeheartedly and I call across all this one activists and the youth. Tomorrow we'll file a complaint with the RFO. Am I right? And we request you all of you to come when there is inspection. Yeah. Can you feel the heat now? Yeah. This is the month of November and the impact of this heat is because of these trees being cut. You must understand. Every person who's now in Goa is feeling the heat. Gormi itli वाढल्या. क्लायमेट चेंज इतली जाल्या मोपा 20,000 झाडां कापली व्हडले रूख व्हडले रूख बॅनियन ट्रीज मागीर ते वड कापले 20,000 वड आनी व्हडली रूख कापले. रेन फॉरेस्ट ट्रीज 200, 300, 400 वर्सांची झाडां कापली आनी 42 जोऱ्यो काबार केल्यो मेल्यो. ही झाडां कापून 42 स्प्रिंग्स वॉट डायड बिकॉज ऑफ जैन तो झाडां कापली जोऱ्यो काबारतले जमनीचे खाला पळय उदक आहा फाल्यां तर पावस पडना जाल्यार आमी काबार
न्यू कॉन्सेप्ट हाडला तो तांकां सांग की उमटुपाची झाडां आनी दुसरे लावपाची मुंचाने उमटे पाहिजे दोन्ही उमटे पाहिजे दुसरे कोणी झाडपाचे देणार मध्य प्रदेश झाडपाचे झाडां थिंगा वयता खंय हिंगा जागा ना पण झाडां थिंगा वयता कर्नाटक आनी मध्य प्रदेश हांकां उमटान थिंगा लावपाचे ओके थँक्यू सगळ्यांक देव बरें करूं एवरीवन क्लॅप योरसेल्व्स गुड जॉब देव बरें करूं